चलते कि चलते सांकवाडे कि चलते बाकी दुसरे कोणी चोड इतली जायना मरे सांकवाड जातली आणि दुसरे कोणी काय ना मरे इतली सांकवाड चलता मरे हे कोणाला लागून चलता कित्याक लागून चलता आणि पंचायत इतलो वेट घेवपाक कारण कितें कित्याक वेट घेवपाचो सिंपल मरे एक रिवो केलो जाल्यार काबार सो काबार एक रिक्वेस्ट जाता जाल्यार हांव अजून म्हाका कोणें सांगता आमचे सरपंच डेप्युटी सरपंच पंचा कडेन तुमी एक सोशल हें घे मिटींग घे आनी रिवो कर आनी उडय एमएलए खूंय इनवॉल्व मेळ्ळा एमएलए की जात तितलें केलें मरे कितें हांवें कोणासान दवरलें सांगा रात तेका तूं मातसो उलयता हांव फाल्यां करता रिप्लाय तेका फाल्यां रिप्लाय करता हूं सायडीक कितें हांव म्हज्या आंगार घेवपा ना कितें हांव हांव कित्याक इनवॉल्व मेळना एमएलएचेर डिपेंड रावप पंचायतान एमएलएचेर डिपेंड कित्याक रावप हांव ऑल गोवा लेवलाचेर सांगता एमएलएचे मिनिस्टराचेर कित्याक रावप तुमगे ड्युटी तुमी कराय मरे पंचायता ड्युटी पंचायत कराय मरे कितें रावपा जाय एमएलएचे कितें रावपा जाय म्हजेर कितें रावपा जाय वो दुसरी कॉन्स्टिट्युएंट देखून एमएलएचे कितें रावपा जाय मिनिस्टराचे कितें रावपा जाय तुमी पंचायत सारके आसल्यार दुसरे लागपा ना न्हू सारके मागीर आनी तो आयज बाबा तो आमचो एक सरपंच सांकवाडीचो आनी आयज तो हांगा स्टॅकार बसवलो आसा म्हजो एक रिक्वेस्ट तेका जात जाल्यार ताणें आयज विड्रॉ करचें एक एक रिक्वेस्ट कित्याक हांव जाते भाशेन म्हाकडे हांव म्हगेलो काम चालू आसा कोणा कडेन उलोवपाचें कितें करप मागीर चालू आसा पूण हांव फायनली हांव लास्ट टायम मगे हांव प्रेस घेवन हांवें तुमकां सांगलेलें बाबा जातलें जावपा ना तेवूय हांव सांगपाक शकना फालचो कांय म्हजेर ब्लेम करपाक शकताय ब्लेम येवपाक शकता आनी आतां म्हजेर ब्लेम करताय हांव कित्याक इनवॉल्वमेंटूय ना एमएलए कितें तितून रोलू ना सांगपाक म्हटल्यार तरी आसतना एमएलए इनवॉल्वमेंट करताय आयज तर आमगे परत हांव सांगता सरपंच पंच पंचायत बॉडी आसा तेणें स्पेशल मिटींग घेवन ही रिवोक करपाक इजिली जाता कोण तेंकां हाडपाक शकता लोक आसा तुजे बरो कितें बरो कोर्टांतले कितें एक्सपेन्स दिता मरे पंचायता मरे इतले पंचायता कडेन पयशे आसा मरे जगोंडे मरे पंचायता लोकांक फ्री दवराय मरे कित्याक तो पळय सिनियर सिटीजन तो फाल सकाळी कितें जालें जाल्यार आमकांय प्रोब्लम आमकांय फेस करपाक पडटा हांव जाणा हो व्हडलो प्रोजेक्ट तोवूय आमकां लोकांक इफेक्ट जाता तोवूय आमकां खबर आसा पूण आयज तर आमचे मदीं ना जाल्यार मागीर आमी कितें कॉरस्पॉन्डींग कितें आसा सगळे कन्सर्न डिपार्टमेंटान हांवें ऑलरेडी धाडलेलें आसा फायनली इश्यू कोणें केली पंचायतान केली पंचायतान तर विड्रॉ केलें तर रिवोक केलें जाल्यार आनी आनी तेजेर वयर डिस्कशन करपाक नाका न्हू तुमी पळयलां इतलें व्हडलें प्रोजेक्ट येयले ते पळयले कोणें हाडल्या तूं सांग म्हाका हातून वाजून हाडल्या पंचायतान हाडलें न्हू सारकें न्हू पंचायतान हाडल्या न्हू हे आयज पंचायत तर सारकें आसलें इतले व्हडले प्रोजेक्ट येवपाक शकना म्हणून न्हू ताका लागून पयर तेका एक हांवें हेका लॅटर केलां आमचे पी डी ए लॅटर केलां आनी पंचायता सगळ्या टी सी पीकूय लॅटर केलां जे आमचे पयले सद्या हें आसा आमचें कितें पी डी ए आसा ती टी सी पी इन्क्लूड करचें म्हणून हांवें ऑलरेडी लॅटर बी केल्लें आसा आतां म्हजे टायमार इतले व्हडलेशे आमचे प्रोजेक्ट येवंक ना फल करून आनी आमचे कोर्तालीम चडशें ना पूण आतां मातशें आयकोंक येता अशें येवपाचें आसा अशें हें येवपाचें जाता पूण तरी आसतना आमी जाता ते भशेन कंट्रोल केलो आमी कुट्टाडे येयना जावपाक आमी कंट्रोल करता कोर्तालीम देखून जायतो फायल देखून पुटाप जाल्ली आहा येयल्ली आहा पूण तरी आसा खंय तर आमी आडकडून म्हणून दवरल्ली आसा म्हाका आमकां लोकांक नाका जाल्यार म्हाकाय नाका आरे लोकांक नाका जाल्यार आमी कितें जाय रे प्रोजेक्ट नाका न्हू